Isaiah chapter 41 verse 13. कित्याक हांव सरेस्पोर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता. हांव तुका सांगता, भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. सिराक chapter 22 verse 1 and 2. आज ती चिखलांत आपलेल्या पात्रासारको ताचो कळंक पळोवन हर एकलो ताची निंदा करता. आज ती शेणाच्या मुद्यासारको जो ते आपडता तो ते हातांतले पापूड उडयता. Isaiah chapter 60 verse 1. ऊठ परचळीचा तुजो उजवाड आयला, सरेस्पराची महिमा तुजेर परचळता. सिराक chapter 18 verse 30. तुझ्या वंदवण्याचो गुलाम जाय नाका, बगार तुझ्या लालवण्याचेर संयम सांबाळ. Ezekiel chapter 37 verse 27. म्हजो निवास तांचे मदें आसतलो, हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. Jeremiah chapter 30 verse 11. कित्याक तुका राखचे खातीर हांव तुजे सवे आसा, उलयता तो सरेस्पोर. Isaiah chapter 48 verse 17. सरेस्पोर तुजो सडवंदार इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सरेस्पोर तुजो देव, तुज्या फायद्याचे ते हांव शिकयता, तुवें चलोंक जाय ते वाटेन तुका चलयता. Jeremiah chapter 31 verse 3. पयसतान सरेस्पोर ताका दिश्टी पडलो, सास्तीक मोगान हांवें तुजो मोग केला देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग आजुनूय दाखयता. Jeremiah chapter 30 verse 17. हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरे करतलो, उलयता तो सर्वेस्पोर. Isaiah chapter 49 verse 16. पळय, हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्याचेर बरयलां, तुज्यो वंती सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कणकारची सोडा, तुमी भियोवचेय नाका. Psalm chapter 91 verse 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो, म्हजें नांव ते वळखता देखून हांव ताका राखतलो. Ezekiel chapter 34 verse 16. सांडलेल्यांक हांव सोदतलो, वाट चुकलेल्यांक हांव पाटी हाडतलो, घायेल्यांचे गाय बांदतलो, पिडेस्ता घट करतलो आनी घट असलेल्यांचेर दोळो दवरतलो. हांव तांकां न्याय नितीक अनुसरून पोसतलो. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशेतीदाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडांबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरबे आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परे हांव सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Acts of Apostles chapter 16 verse 31. सोम्या जेजूचेर बाबार दवर, तोवळ तूं बचाव जातलोय आनी तुजें घराणेय बचाव जातलें. Psalm chapter 41 verse 3. तो पिडेन पडून हातुळणार असताना सरेस्पोर ताका आदार दिता, ताच्या पिडेंतलो काडून तूं ताका भलायकी दिताय.